Like, subscribe, and get notified. After the proposal to install digital power meters, which have been opposed, is the government planning to install digital water meters? Social activist Tara Kerkar stated that the proposal seems to be to control water wastage. So she questioned whether people will have to pay for the wasted water from broken pipelines by digging by various departments. Why has government not collected crores of rupees from major industries? She questioned. Why is government putting digital meters when the water supply itself is poor? She questioned. यांनी पेपरार येयले कितें म्हणून येयला लवकरच बसवणार डिजिटल पाणी मीटर म्हणजे डिजिटल मीटर बसोवपाचो आहा प्रत्येकाचो उदकाचो मिटर जो आसा तो आतां डिजिटल मीटर बसयता पळय आनी ते कित्याक लागून पाणी गळती रोखण्यासाठी म्हणजे पाणी जे व्हांवून वयता ते थांबोवपाक लागून सरकार आतां हें खंय नाका जाल्ल्या लोकांक आतां डिजिटल मिटर बसयता म्हणून म्हाका सांग पाणी गळती करता कोण लोक करता लोकांक खबर आहा बेश्टें उदक व्हांवत घातले की बील वाडून येतले म्हणून कोण लोक उदक करना तुमचे कोणाचे ट्रक ते पायपलायनीसून वयता तुम्ही खड्डे कट्टात तेन्ना पायपलायन मोडटा तुम्ही रोड खणटा तेन्ना वयता तुम्ही तुमकां कितें काम आसता वायरी घालतात आनी कितें घालतात तुम्ही लोकांची कामां करता त्या वेळार तुमचे ते पायपलायन तुम्ही मोडटात आनी लाखांनी लिटर उदक करोडोनी म्हणजे अशें लिटर उदक वाया घालता तुम्ही कंपनीक दिता थंय पायपलायन केदी व्हडली फुटलेली आसता दाखयतात लोक उंच उदक उडटा अशें दाखयतात लोक की कशा रितीनी उदक वाया घालें म्हणून आनी ते सगळे बील लोकांच्या मिटरार घालपाचे आनी उदक थांबोवपाचें सरकार हे पिशापणां करता पळय हें दाखोवपाचें झेप करता पळय हें खरें म्हणून जाल्यार कितें करता हो ते जुवारी हें आसा पळय कॅमिकल इंडस्ट्री आहा कोट्यांनी मनी आहा तेजो उदकाचो वसूल केला गव्हर्मेंटान केला वसूल इतलो पयसो तेंचो आसा मिटराचो उदकाचो तांकां इतलो डेलीच्या डेली इतले तांकां उदक तुमी धाडटात तो मिटर उदक तुमी बंद केले तांकां पयशे घेता तुमी ना तेजे कडेन बंद घेयना दुसरें तो हें आसा आनी एकटो कोण आसा तेजो वेस्ट इंडियाची ती बोटूय ना तेजो हांगासर मुर्मुगांवान ती बोट ना जाल्या तेंचे थंयसरले मिटर ना जाल्या ते भुरगे बेकार पडले तांकां इतलें उदक दिल्लें तुमी तें बील तुमी फारीक करून घेतला ना वॉटर डिपार्टमेंटान ना ते दाखया लोकांक न्हू करा न्हू तेजेर कारवाई लोकांचे गरिबांचे येदेसो मिटर तितून एक तुमी आनी ते बी मिटराचें कितें आसा तुमकां तुमी ठरावीक टायमार तुमी 1 वराक उदक धाडटले खंयचे 2 वराक लायन दितले आनी असल्यानी तुमकां आमकां तुमी डिजिटल मिटर घालून तुमी दाखोवंक कितें सोदता की तुमी बरे हां का तुमी तिजोरी सगळी काबार केल्या अख्खी म्हणून तुमी हे तिजोरी काबार केल्या म्हणून लोकांक लुटूंक येयल्या तुमी